हॅलो गोंयकारा. आज आमी ही आनी एक आमगे गोंया आख्या आख्या इंडियेकूय मेळटी आनी आतां समज संवसाराकूय कोण खाता आमगे गोंयकार लोक आहा इंडियन लोक आहा हो स्नॅक्स हो आमकां हे आमगे भोजे आम सदां आम सांजोणा हाय बाजरां वचोन चाये घोडे च्या घेयली भोज घेयले खायले. सो तें करपा आमकां हें चण्या पीठ जाय आमकां ग्रेन फ्लावर जायो पियाव जाय आमकां ऑनियन जायो ह्यो सांग जाय आमकां ग्रीन चिली जाय क्युमीन सीड जाय जीर जाय आमकां उदो जाय म्हणटू आनी तेल म्हणटा मेन आमकां ते फ्राय करपा तितून. ओके सो तें करपा आमी आतां तयार करुया. ओके हांव आतां मीठ ओ सॉल्ट घालता देशें सॉल्ट घालता आनी हांव आतां सांग घालता कातोल ती आनी आतां बारीक चॉप पियाव कर तुका जाय जाल्यार स्लायसूय करूं आतां पियाव पूण हांव चॉप करता कित्याक हांव आम जाणाचे भाशेन ते बारीक कोताय. हांव आनी येदें जीर घालता वो क्युमीन सीड घालता आतां आनी आतां सगळें मिक्स कर आनी आतां उदक घाल. मातशें आतां तिखसाण जाल्यार वो सॉल्ट जाता तें टेस्ट कर मातशें टेस्ट करूंक पडटलें कित्याक तें घायल म्हाका एक पाटें जालें म्हणटरी तें मीठ लागना. हांव आतां चॅक करता. तें सॉल्ट जाय ताका आनी ही कॉन्सिस्टन्सी आमकां आसपा जाय तेजी कळ्ळें. तेलांक घालता आसतना चड उदकूय जावपाची पडना आनी चड दाटूय जावपाचो पडना आनी मातशें दवरया ताका. सो हें आतां आमी एक 10-15 मिनट दवरला थंयपाशें जाल्यार पुरो चड दाट आनी चड पातळूय नाका. दाट जाल्यार तें मागीर तें भाजना भितर सो पातळूय घालया. ओके आतां ते लाड एश करपाचे हातीन दोन हातींतले आतां तुका तेचा म्हणल्यार तेल तें गरम जावपा जाय आनी सुसेगाद सोड. तुका जाय जाल्यार तुज्यान अशें करून स्पूनूय युजा करपा जाता आनी अशें करून उडोवपा जाता. आनी मागीर भशेन चाड सो हांव जालें तें थोडो गो दोनाका आणि मातशें ड्रेन करूंक आणि अशें करून कंटेनरान काड.
आतां हे निमाणे हांव काडा तें सारकें चड हें डिफिकल्ट न्हू हें करपाक आनी बरें घोस्ता आनी तुका बरी चायेक बरें जाता खावपाक सांजोणाक बरी तोंडाय आम पावसां खाताले ऑगस्टा म्हयन्यां तियात्र जाता तें आमी तियात्र खाताले तो भुरपण उगडो आसता आमकां आनी कितें गॅस बंद कर सो हे जालें आमगेले भोजे चोय पीठ मातशें पूण ना सारकें गोळा गरम गरम बरें जाता खावपाक आतां च्या तयार करता आतां ही जाली आमगेले भोजे तुज्यानी तुका चटणी आहा वो टोमाटो सॉस वो क्रीम आहा तुका आहा ते भाशेन तूं हें कर एन्जॉय कर आनी हांव समजता हे भाशेन तुमी कोण खातली म्हूण चड आनी चड देव बरें करूं